म्हाका दिसता एक प्राऊड फिलींग आयज आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक आनी हांव म्हणना की म्हाका लागून निवडून आयला. हांव सदांच सांगता की आमचे कार्यकर्ते जे आसा जे दीस रात काम करता पार्टीक लागून आमकां लागून दिसता त्या कार्यकर्त्यांच्या आशिर्वादान आयज बऱ्या मार्जिनान जिल्हा पंचायत रेस मागूस जिखून आयल्या म्हणून सांगता एक आमी टीम वर्क म्हणून काम करता आनी टीम वर्क म्हणून काम करता आसतना म्हाका दिसता सगळ्यांचें योगदान आसा हें इम्पॉर्टंट, सगळ्यांचें इक्वली इम्पॉर्टंट आसा. आनी ताका लागून आयज ती हांगा जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून जिखली आनी आयज अनपोज ती अध्यक्षूय जाल्ली आसा. म्हाका दिसता हांव आनी एकदां म्हणटा एक प्राऊड फिलींग आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक, कित्याक हेच्या पयलीं तिच्या जाग्यार तेंचे मिस्टर संदीप बांदोडकर हांकां 2.5 वर्साचो कार्यकाळ मेळिल्लो आनी त्या भितर तेंच्यांनी भरपूर काम केलें. म्हणजे एक टीम वर्क म्हणून आमी हांव जावं जिल्हा पंचायत मेंबर जावं म्हणजे पंचायती जावं एकठांय जावन ज्या तरेन आमी काम केलें म्हाका दिसता तो आशिर्वाद आयज लोकांनी आमकां दिल्लो आसा. सगळे आमचे ऑपोजिशन कोण आशिल्ले भितरले भायले सगळे म्हणटा ते सगळे एकठांय जाल्ले आनी आमचो सीट उडोवपाक ट्राय करताले. हे सायडीन हो आनी ते सायडीन आमकां सकूल लागता म्हणजे अमित आसनोडकर. सो म्हाका दिसता आमी सगळे हे क्रिटिक्सांक आयज आमचो जवाब म्हणटा आमी हो आमी तांकां दिलेलो आसा आनी दोनी आमचे सीट आमी बऱ्या मार्जिनान जिखलेले आसा आनी बऱ्या मार्जिनान जिखूनय आयज आमकां अध्यक्षपद म्हणून नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्षपद श्रीमती रेश्मा बांदोडकर हेका मेळ्ळा. हांव आनी एकदां आमच्या सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडली जी वाटचाल आसा म्हाका दिसता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय हेजो भरपूर फायदो जातलो आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक फायदो जाता आसतना म्हाका दिसता तिजेर भार रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज 25 कॉन्स्टिट्युएन्सी हेजो आसा आनी ती सगळे 25 कॉन्स्टिट्युएन्सीन बऱ्या तरेन काम करतली. फक्त आमकां एक अपर हँड आसता की अध्यक्ष आमचो आसा. सो आमकां आमची कितें कामां आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जावं आनी कितें आसूं जी आमच्या स्पीडअप करपाक आमकां मेळटा. तेज्या बरोबर हांव उपाध्यक्ष आसा नामदेव च्यारी हांकांय कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा की दोगांयकूय आयज ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आयज अध्यक्षपद आनी आमचे उपाध्यक्षाची. हांव सीओ कडेन आतां उलयलां. सीओनी सांगलां की आपलें फूल कॉपरेशन ह्या दोनूय मेंबरांक आसतलें आनी उरलेले आमचे 25 आमचे जिल्हा पंचायत मेंबरां तांकांय आसतले म्हणून. सो एक टीम वर्क म्हणून तेंच्यांनी बऱ्या तरेन काम फुडें व्हरचें अशें तांकां हांव शुभेच्छा दिता. आनी एकदां हांव तांकां सांगता की आमच्या लोकांक तेंच्या मार्फत की आमच्या लोकांक लागून जी कामां इनकम्प्लीट उरल्या जी कामां अधुरी उरलेली आसा ही आमी ह्या 5 वर्साच्या कार्यकाळान पुराय करतले. थँक्यू. नमस्कार. आयज हांव जिल्हा पंचायत एज अ अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्ले आसा. म्हाका अनपोज करून निवडून हाडला. हांव पयलीं सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. म्हाजे झेडपीचे सगळे जे मेंबर आसा तशें हांव भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामूबाई हेचे चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी आनी सदानंद शेख तानावडे तशेंच म्हाजे लाडके आमदार श्री केदारबाई नायक यांच्यांनी म्हाजेर विस्वास दवरून यांच्यांनी म्हाका ही टिकेट दिली आनी म्हाजी विक्ट्री जाल्ली आसा. तशेंच ही विक्ट्री म्हाजे सगळे कार्यकर्त्यांची तशेंच वेल विशर्स म्हाजे महिला मोर्चा आनी म्हाजे जे वांगडा म्हाजे यूथ आसले तेंच्यांनी एकवटान म्हाज्या वांगडा रावून म्हाका सपोर्ट केलो आनी हांव निवडून येयली आनी आयज हांव अध्यक्षपद म्हाका मेळ्ळें आसा. तशेंच म्हाका 4 पंचायती येता सांगोड्डा, पिलेन, रेज मागूस आनी नेरूल यांच्यांनी म्हाजेर विस्वास दवरलो. तेंच्यांनी म्हाज्या वांगडा डोर टू डोर कॅम्पेनिंग केली, कॉर्नर मिटिंग्यो घेतल्यो. हेजे वचून कळटा म्हाका तेंचो सगळ्यांचो म्हाका तेंचो साथ आसा म्हणून. म्हाका लागून तेंच्यांनी खूब ती वावुरली आनी एज अ जिल्हा पंचायत अध्यक्ष म्हणून जी जिल्हा पंचायतीन कामां आसा खुबशीं कामां केल्ली आसा आनी जी कामां उरल्या ती प्रपोजल घेवन हांव जी कामां आसा ती कामां एकवटान म्हाजे पंच मेंबरांक सगळ्यांक घेवन ती कामां फुडें व्हरतली. डेव्हलपमेंटाची जांग आसा नाल्यार आनी कसली जांग आसा. म्हाका खूब खोशी भोगता की आयज हांव एज अ झेडपी अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्या. हांव चडांत चड म्हाजे आमदाराचे कौतुक करता की तेणी म्हाका खूब साथ दिलो, म्हाज्या वांगडा रावलो आनी म्हाजो खामो कसो तो उबो रावलो आनी म्हाका तेंच्यांनी निवडून दिले. आनी हांव खूब खोशी भोगता की महिला मोर्चा म्हाज्या वांगडा खूब आसली आनी तेंच्यांनी म्हाका साथ दिलो. आयज हे पद मेवळ्या म्हणून म्हाका खूब खोशी भोगता की जी आमची कामां उरल्या ती हांव सगळ्यांचो साथ घेवन हांव ती कामां फुडें व्हरतली आनी ही 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तुका प्रश्न कितें आसलो प्रश्न तूं आतां पंचायत आनी तूं हें केलो पंचायत पंच मेंबर सरपंच म्हणून तुवें काम केलें
आनी आतां तूं हांगा जिल्ला म्हणजे अध्यक्ष म्हणून काम करतलें हितून तुका कशें तूं म्हणजे सरपंचाचो तुका एक हें आसतलो काय म्हणून हांव पयलीं आतां अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्या जी कामां आसा ती हांव म्हाजे पंच वांगडी जे म्हाजे जिल्ला पंचायतीचे आहा तांकां एकवटान घेवन कामां आसा ती कामां फुडें व्हरतली. लोकांचे खुबशे प्रपोजल येतले आनी जितके फंड मेळटा आनी फंड आमचे कडेन आसतले कामां पळोवन हांव ती कामां फुडें व्हरतली. आयज ऑपोजिशनाचे कोणूच येवंक ना ना कोण येवंक ना अनपोज हांव निवडून येयल्ले आसा. पूण फाल्यां तेंची कामां आसा ती सुद्दां फाल्यां आज येवंक ना ते तुका सपोर्ट करूं येवंक ना पूण तेंच्यांनी फाल्यां जर तेंच्या मतदारसंघान जर डेव्हलपमेंटाचे कामां करता तेन्ना तूं कशें कितें हें करता ती हांव कामां प्रपोजल पळोवन तेंची कामां फुडें व्हरतली.